पक्षावर आमी वचचें ना कलेक्शन करपाक सगळ्यांनी बरोबर ना ताका प्रेशर करपाचें ना कंपनीचे लोन ना तेन्ना विनंती गोया मरे अरे विक्रमा बाय विक्रमा नमस्कार करून आणि तुम्ही जमलेल्या माझ्या वांगड्यानो कनिश्ठ इश्ट सगळ्या मेंबरांनो तुमचे हांव काळजांतल्यान देव बरें करून म्हणटा कित्याक म्हाका आतां हे 70वें रनिंग म्हणजे 71 लागता म्हाका ह्या वयार म्हाका तुमी अध्यक्ष केलो खरोखरच तुमचे कौतुक करण्यासारखें आसा कारण अशा वयस्कर माणसाक अध्यक्ष करप दामोदर सप्ताह तुमचो हांव खूब खूब तुमचो आभारी आसा त्याच प्रमाणे आतां ही मिटींग जाली ह्या मिटिंगेन सकयल वयर जाता मिटींग जाल्यार 4 चौबर भोवल्यानंतर सकयल वयर वाद विवाद हे जातात मानान मारून घेवपाचें भायर गेल्यार पण आमी सगळे एक पॉलिटीक ना हितून आमी सगळे एक सगळे एका भाशेन आमी हो सप्ताह साजरो करुया हांव दामोबा कडेन मागता की ह्या वर्सा आमकां बरो दबाज्यान सप्ताह करपाक मेळ्ळ्या पुरे म्हणटा हांव आनी सगळ्यांच्या गव्हर्मेंटीच्या पावार सगळ्या ल्हान थोर माणसाच्या मनान घालून दामोदर तूं सप्ताह बरे भशेन जावचो हांव तुमच्या वांगडा आसा तुमी म्हाज्या वांगडा आसतले अशें गृहीत धरता आज कितें जालें तें सगळें विसरा प्रशांत भाईन सांगल्या प्रमाणे आमच्या सेंट्रल कमिटीचो अध्यक्ष सांगल्या प्रमाणे तेंचे कांय विचार खूब बरे आसा तेंच्यांनी खरोखर बरे भशेन मार्गदर्शन आमकां केल्लेलें आसा त्या मार्गदर्शनाच्या फुडें आमी जावया आज आमची कमिटी काडिल्ली आसा हांव कृष्णा सोंदुलेकर अध्यक्ष आमचो संतोष खुर्जेकर शंकर खडपकर उपाध्यक्ष संतोष खुर्जेकर सेक्रेटरी आणि विष्णू गारुडी आमचो ट्रेजर जावन आसा आणि बाकीचे कितले जण आमच्या ह्या रजिस्टराच्या नांवान मेंबरशिपात सायन मारलेले आसा ते सगळे आमचे मेंबर नुसते मेंबर न्हू तुमी आमकां सहकार्य करपाक जाय आमी कमिटी काडटली त्या कमिटीन तुमी भाग घेवपाचो सगळ्यांनी आपले कार्य करचे अशें हांव देवा कडेन मागून सगळ्यांचे देव बरें करून म्हाजे 2 उतरांक त्याच प्रमाणे गेल्या 2 वर्साचे अध्यक्ष बाब जगदीश दुबाडकर उपाध्यक्ष कृष्णा सोदुलेकर यांचे हांव आभार मानतात त्याप्रमाणे आणि सेंट्रल कमिटीचे सगळ्यांक चडांत चड आभारी हांव आसा सेंट्रल कमिटीचो त्या सेंट्रल कमिटीन हे घडोवन हाडलेलें आसा कारण प्रशांत सारक्या मनशान आमकां मार्गदर्शन करून हे फुडली ही सप्ताह जावपाचे परिस्थिती ना पण तेंचो इतलो आमकां सपोर्ट आसा तेंच्यांनी अशेंच फुडें सरचे आमकां प्रोत्साहीत करचे आनी ह्यो दामोबाबाचो सप्ताह करून घेवचो देव बरें करूं पहिलीची घेता मागीर तुमची घेता या प्रशांत बाब आयज मिटिंगेन कितें ठराव जालो सप्ताह कसो करचो ठराव जालो आनी कितें आसतलें आमच्यात वार्षिक आमसभा जाल्ली सप्ताह उत्सव उमेदी खातीर गेली 2 वर्सां ही आमसभा जावंक शकली ना कोविडा खातीर आमकां ती शक्य नाशिल्लें गेल्या 2 वर्सांनी आमी गव्हर्मेंटाचे SOP पाळून धार्मीक विधी वेवस्थीत केले त्या भायर रिस्ट्रिक्टेड प्रमाणान लोकांक भितर सामके रिस्ट्रिक्टेड प्रमाणान सोडले ओवरऑल अशें कोणाक दर्शनाक सोडूना ह्या वर्सा 2 वर्सांचो कोवीड सोंपतकच ह्या वर्सा अशी परिस्थिती जाली की सगळें वातावरण सुदारपाक जाय सगळे कडेन उत्सव जावपाक लागले लोकांचे धंदे सुरवात जावपाक लागले सो आमची इच्छा आसता की ह्या वर्सा पूण सप्ताह आमी करचो आतां हें सगळें करतना आमची मिटींग जाली गेल्या आठवड्यान आनी तातूंत आमी ठराव घेतलो आमी करपाक सगळें बरें आहा आनी जर गव्हर्मेंटान आमकां सांगलें की ना करूंक मेळना कित्याक सद्या कितें जालां गेल्या जून म्हयन्याच्यान केसी वाडपाक लागले सो आमी वी हॅड अ मिटींग वीथ डेप्युटी कलेक्टर शी सेड द सेम थिंग की गव्हर्मेंट हॅज अलाउड अर्लियर बट सर्कमस्टान्सीस हॅव चेंज एंड देर मे बी सम दीस कमींग रिस्ट्रिक्शन कमींग सो वी हॅव टोल्ड देम दॅट तुमी कितें आतां आमकां सांगा आमकां मार्गदर्शन दिया त्या प्रमाणे आमी सगळ्यांक कडेन उलयता आनी आमकां एटलिस्ट
लास्ट इयर 2 वर्सां केलो न्हय ताचे पेक्षा एटलीस्ट मातसो आनी वाट लोकांक येवपाक दिवन मोकळीक दिवन करूंक दिवचें अशी तरी वेवस्था करपाची करा. कितें प्रोटोकॉल आसा तें आमी हें करता. सो आमकां दिसता कित्याक तांचे डिसिजन येतकच आमी परते मेळटले, आमी तांकां कावंटर ऑफर दितले, तें सगळें जातकच कितें आतां आमी डिसिजन घेतले. अशें ठरलें की हें सगळें बॅलन्सिंग करचें पडटा. येस ऑर नो. इफ इट इज येस तेन्ना आमचे कडेन उत्सव समिती जाय पडटा. ती आमी ह्या वर्सा निवडून काडल्या. सगळ्या हातून सगळे जे निवडून आयल्या ते बिनविरोध निवडून आयल्या. हीच आमची हांगाची खरे संस्कारान प्रथा आसा. आमी केन्नाच हांगा इलेक्शन वोटींग बिटींग करूना. डिफरन्स ओपिनियन आसता पूण प्रत्येकाने आपापलो विचार मांडून हें करून त्यार सोल्युशन काडलां. त्या प्रमाणे कृष्णा सोलुटकर हांकां अध्यक्ष म्हणून निवडून हाडल्या. शेखर खडपकर उपाध्यक्ष आहा, संतोष कुर्जेकर सेक्रेटरी आणि विष्णू गारोटी ट्रेजरर आणि बाकीचे सगळे मेंबर आहा. त्या प्रमाणे हे डिसिजन घेवन आयची आमी मिटींग सोंपयल्या आणि सगळ्यांनी अश्युरन्स दिलां की जशें गव्हर्मेंटाचें डायरेक्शन जशें सप्ताह कमिटी तुमी कितें डिसिजन घेता त्या प्रमाणे वागतले. आणि आमकां आशा आसा की गेल्या 2 वर्सां पेक्षा ह्या वर्सा कितें तरी आमकां मातशें मोकळीक मेळटली लोकांक दर्शन घेवपाक दिवपाक. रिस्ट्रिक्शन आसतलें मे बी 10 लोकांक बरोबर, बट जे भावीक कोण आहा तांकां देवळान येवंकूच जाय. ते येवंक शकता जाल्यार ते तांकां अलाव करता. इट इज नॉट गुड वे. सर ते वर्गणीचे कितें उलयताले न्हू, वर्गणी तुमी वर्गणी आख्या हितून वयताले. आतां वर्गणी कितें जातालें आमचे कमिटीचे लोक मार्केटान बाजारान भोंवून लोकां कडल्यान वर्गणी करप बिकॉज तांकां येवन दिवंक मेळना बिकॉज तांचे काम धंदे आसता. सो ते वचून दिताले आनी लोक दिताले आमकां. पूण अशें ठरलें की हे कोविडाच्या काळान लोकांक सगळ्याक धंद्यांक त्रास जाला हें जाला तेन्ना ताजेर आमी मुद्दम प्रेशर हाडचें. तांकां कितें जाता एकदां तो गेलो देवाचें म्हणटा तें ना म्हणना पूण ताची पोजिशन आसता कितें दिवपाचें. पूण तें देवाचें म्हणटा तांकां वायट दिसता की आमचे कडेन आयले आमी देवाक ना म्हणलें. तांकां आमी सूट दिवपाची. तें जमलें जाल्यार तें दाखयतले और तें धाडून दितले ताका आमी मान्य करतले. पण हाचे पली कडेन ह्या वर्सा आमी ठरयलां की तें भायर वचून करपाचें. हांगा देवळा कडेन आसतलोच मनीस. समजा थंय दुकानदाराक कोणाक दिसलें आमकां दिवंक जाय ते आमच्या कमिटीक आपयतले ते कितें आमी दितले वर्षी. तशें मग सप्तक तुमी 2 प्लॅन केल्यात. एक जर गव्हर्मेंट एप्रूव्हल दिलो जाल्यार ना दोनूय प्लॅन मातशें थोडक्यान सांगूंक शकता म्हणजे कशें दिंडी जातली कितें. नाही दिंडी बिंडी आमी पळय दुसरो प्लॅन कितें आशिल्लो समजा सगळें जावंक दिलें तरी आमी जी वर्ष पद्दती प्रमाण करता तशें करूंक मेळचेंच ना. तातूंत सूट दिंडी काडची पडली जाल्यार दिंडेक समजा 150 लोक येता तांकां तितल्यांक येवंक मेळचें ना. एक 40 लोकांनी भजन करत तातले 10 लोक देवळान येवंक शकता अशी रिस्ट्रिक्शन करूंक शकता. पूण आमकां खरोखर कल्पना ना की दिंडी जे काडटा न्ही तांकां हो टायम सफिशंट आहा काय म्हणून. कित्याक तांचें प्रिपरेशन आसता, तांचें ते हें आसता पार आसता करपाचें, ते मुर्ती घडोवपाचें आसता तें सगळें. सो आमी तांकां आतां करता म्हूण सांगलें आनी 8 दिसान गव्हर्मेंटान ना म्हणलें जाल्यार तांकां सगळी नुकसाणी जातली. सो आमी दोनूय प्लॅन ए बी रेडी दवरला. जाता तितले बेगीन आमी ताचेर हें हाडटले. खंयच्याय हातूंत हायस्ट लेवल कोणाक मेळचें पडलें ताका मेळटलें. मे बी चीफ मिनिस्टर चीफ सेक्रेटरी आनी आमची बाजू मांडून दाखयतले आनी ताका सांगतले. तातूंत तांणी जर वाट काडली जाल्यार आमी त्या प्रमाणे अनावन्स करतले. अध्यक्ष बाब आज मिटींग घडयली कितें अशें ठरयलां तुमी सप्तक कशें तरेन मनोवपाचो. आमच्या कमिटीन सेंट्रल कमिटीन आतां सगळो डिसायड केलें की आमी सप्तक बरो करचो. 2 वर्सां म्हाका करूंक मेळूंक ना. ह्या वर्सा आमचो सप्तक बरो जाता तशें आमी पयलीं करतालीं तशें. पण कितें आसा हेतून कोविडाक लागून हे सगळे आमकां अडखळटा आनी त्या प्रमाणे तेंच्या कायद्या प्रमाणे गव्हर्मेंटाची इन्स्ट्रक्शन प्रमाणे आमकां ते फॉलो करचें पडटा. पण आमी तेंच्या अगेन्स्ट कितें करूंक शकना कारण ह्यो उत्सव आसा ह्यो लोकांची काळजी म्हणजे जिवनाचो प्रश्न आसा तांकां तांचेय सांबाळपाक जाय. तेंचें आरोग्य तेंचें कित्याक अशी वाडत गेल्यार आमकां प्रॉब्लेम जाता. फाल्यां तकलें आमी डिसायड केलें आमी स्वता करतले आमी करतले म्हणजे करतले. अशी जायना अशें करपाक जायना. अशें केल्यार आमकां फुडें तेजो प्रॉब्लम जातलो. आमकां गव्हर्मेंटा कडसून तेजें अडखळ जातलो. कित्याक फाल्यां गव्हर्मेंटान आपलो कायदो लायतलो. आमी आतां डिसायड केलें आमी करतले म्हणून आमी सगळें जालें. प्रशांत भाईन सांगले त्या प्रमाणे की आमी सप्तक केलो आमी सांगलें पार करा चित्रा करा पण तशी जायना. फाल्यां सकाळी जर जुलय ऑगस्टात हे वाडलो कोरोना वाडलो आनी गव्हर्मेंटान स्टॉप म्हण सांगलें आमकां स्टॉप करचें पडलें. तेजे सगळे खापर
कमिटीचेर सेंट्रल कमिटीचेर किंवा उत्सव कमिटीचेर येतले हे जावंक जायना प्रत्येकान हे समजून घेवपाक जाय पारवाल्यांक समजून घेवपाक जाय भजनवाल्यांक समजून घेवपाक जाय आमी कोण आमी नाम करी आमी फक्त सेवा करपाक लागून आमी ही कमिटी बी काडल्या सेवा करपाक लागल्या आणि ही वर्षभर 100 आता सप्तकाक वर्सां 124 वर्सां कंप्लीट जाले त्या प्रमाणे हेचे पयलीं कांय नसलें रोगराई नसली पण आता ही रोगराई सुद्दां आमी दाखोवपा कडेन मागता ही गोंयची म्हणून हेचे पयलीं जेन्ना रोगराई येयली वास्को तेन्ना ती आमचे कडेन मागली तेन्नाचे जो सप्ताह जाल्लो आसा तेन्नाचे जो सप्ताह करतात दामोबाबाक श्री दैवत मुर्ती आसा आगाद आसा त्या दामोबान हे सगळे वरण करून हे सप्ताह पयलीं जसो आमी करताले सगळ्या बालगोपाला घेवन तसो जावचो अशी म्हाजी इच्छा शेखर करता रे शेखर या हे सगळं वर्साच्या प्रमाणे रिटेबलच्या प्रमाणे ठरयता कितें अशें आयज मिटींग हांगासर जाली आमचे प्रशांत भाई जोशी यांच्या अध्यक्षतेखाली सप्तकाची मिटींग झाली गेली 2 वर्सां सगळ्यांक तुमकां खबर आहा कोविडाचें संकट येयल्लें कोविडा मुळे सप्तक जावना सप्तक आमचे वास्को शहर एकदम फेमस आहा की एअरपोर्ट हांगासर सी पोर्ट आहा त्याच प्रमाणे वास्को देव दामोदर आनी वास्कोचो सप्तक हो सगळ्यांत फेमस आहा गोंयभर पयलीं इतिहासान म्हणटाले की मंदिर एकदम मंदिर सामाजीक जिवनात बरेच अत्यंत मोठी भूमिका निभयताले त्याच प्रमाणे आयज मिटींग जावन हांगासर निर्णय घेतला निर्णयान ठरयला की सप्तक जावचो सरकाराचे जर गायडलायन कितें तरी येतले इन केस कोवीड वाडलो जाल्यार सरकाराचे रेस्ट्रिक्शन आमी फॉलो करतले सरकार देव दामोदराचे सांगता की हे श्रद्धास्थान लोकांची श्रद्धा लोकांची भावना जोडलेली हांगासर खुबश्या जाणांची आंगवणी आसता खुबश्या जाणांची मन्नत पुरी जाता आनी हो देव दामोदर जागृत देवस्थान हे हांगासर याद्यो आहा सप्ताह लागता जाल्यार फेरी लागता फेरयेक भुरगे भोंवता स्कुलांसून कॉलेजीच्या टायमार ते सगळे जाण हांगासरले लोक जर गांवांत गेले जाल्यार जशी जात्रा कशी आमी गांवांत वयता तशे वास्कोचे लोक ह्या सप्तकाक आपल्या घरा येतात ते हिंदू धर्माचे जावं क्रिस्तांव जावं वास्को सप्ताह म्हटल्यार हांगासर येता तेंच्यो याद्यो आहा आनी म्हाका एक बरी खुशी दिसता की यंदाचो सप्तक जातलो दामोदराची कृपा दृश्टी आमचेर आसतली आनी कोरोनाचें संकट वयतलें अशी हांव आशा बाळगता रामनाथ दामोदर महाराज की पंडित कितें सांगूंक सोदता डिसिजन घेतलें आयज आमची जी सप्तकाची जी मिटींग आसली फायनली आयज मिटींग जाल्लेली आसा आनी मिटिंगेक बरो पॉझिटीव येयला फीडबॅक की सप्तक जावचो म्हणून कळ्ळें न्हू सो ही आमकां एक बरी गजाल आहा वास्कोकारांक हे सप्तकाची लोक आतुरतेन वाट पळयता 2 वर्सां सप्तक जालना त्या कारणा खातीर खंय तरी लोक वंचीत आसले की ह्या फावटी सप्तक जातलो काय ना प्रश्नचिन्ह आसलो सो ह्या फावटी सप्तक जाता एक 6.2 इयर्स थंडी ऑगस्टानूच जातले न्हू पावसांत तो तेजे कोवीड म्हणून ते आमी खंय तरी रिजन सोदता काय कितें हेजो प्रश्न पडला सो आमकां रिजन नाका आमकां सप्तक जाल्लो जाय आमकांच न्हू तर सबंद देशाक सप्तक जे साजरेकरण लोक येवपी आसता तांकां सप्तकाची आतुरता आसा ह्या फावटी सप्तक फूल फ्लॅज जातलो अशें म्हाका दिसता सरकारान तरी हेची दखल घेवची की वॅक्सिनेशन तर जाल्लेलें आसा साजरो सण हे सबंद देशात साजरेकरण जाता तुमी पळयता सोशल मिडियाचेर खंय तर शिरगांवची जात्रा हेजी व्हडली जाली सो खंय तरी हे फावटी सप्तकाक सरकारान डेप्युटी कलेक्टरान हायर ऑथॉरिटीज जे मशिनरीज आहा तेंच्यांनी हेची दखल घेवन प्रोटोकॉल कायदो नियम पालन करून सप्तकाचें सादरीकरण जावचें ही हांव अपेक्षा दवरता आनी सप्तक जातलो हे दामबाबाच्या आशिर्वादान दुबावूच ना की फूल स्विंग जातले फावटी सप्तक तशेंच अध्यक्ष सोनू लेकर हांकां अभिनंदन करता आनी उपाध्यक्ष शेखर खडपकर आनी सबंद आमची कमिटी जी सप्तकाची आहा ती निवडून येयल्ली आहा तेची सगळ्यांचें अभिनंदन करता आनी फुडली शुभेच्छा दामोदर दामबाबाचो कृपादृश्टी दामबाबाची सगळ्यांचेर आसची सप्तक बरे भशेन साजरेकरण जावचो हीच तेजे चरणी प्रार्थना करून दोन उतरां सोंपयता जय हिंद जय गोवा रिस्पेक्ट